कोरवड येताना व्हिडिओ काढून व्हायरल केलो FIR घाली म्हूण म्हापशे तरणाट्याची आत्महत्या व्हायरल करपे आड गुन्यांव नोंद अटक जाय मेरेन फॅमिली बॉडी ताब्यात घेना. एप्रिलांत वर्ग बंद करपाचो निर्णय हांव घेवंक शकना. म्हजे कडेन NEPचो चार्ज ना. NEP SCRT कडेन पळयता. शिक्षण संचालकाचें स्पश्टीकरण. मंत्री आमदारां सयत ST फुडाऱ्यांचे शिष्टमंडळ आयतारा 7 जूनाक वता दिल्ली. गृहमंत्री अमित शाहाक मेळटले. तेवटेन मराठा भंडारी संघटनेचो ताकतिकेन आरक्षण दिवंक विरोध. मॉन्सून गोंयांत दाखल. पुराय सक्रिय जावंक वतले 2 दीस. पावसान 24 वरांत गेलो केरळ ते गोंय प्रवास. फुडले 2 दीस गोंय वेधशाळेचो येल्लो अलर्ट. अठरा 18,000 हेक्टर खाजन जमनी परत रिवायव्ह करपा खातीर सरकारान तज्ञांकडे केलो कबलात. हरीत गोंय नितळ गोंय संकल्प. पर्यावरण दिसा 10 लाख झाडां लावपाचें लक्ष्य. आणि शेतकऱ्यांक विश्वासात घेनासतना गोवा डेअरीन फॉर्डराचो वाडयलो रेट. शेतकार पिकार पोत्या फाटल्यान वाडयले 400 रुपया. सोमारा मेरेन उपाय काडटा म्हूण शेतकऱ्यांक उतर. इनाफ इज इनाफ चळवळीच्या शिष्टमंडळान 10 मागण्यांचे चार्टर केले. राज्यपालाक सादर. सरकाराक बेगीनूच अधिवेशन घेवंक लावचे. राज्यपालाक निवेदन. मणिपुरात सशस्त्र हल्लेखोरांचो हल्लो. 3 हत्या. 7 घरां पेटयलीं. गोळीबारांतल्यान स्वताक वाटावपा खातीर लोक धांवले रानांत. तीन दिसां आदीं सोपूत घेतिल्ल्या शिवकुमार मंत्रिमंडळांतल्या मंत्र्यांचो राजिनामो. जायते खाते मेळूंक नाशिल्ल्यान नाराज. कर्नाटक CM म्हणटा मुद्दो सोडयतले. ग्रेट निकोबार प्रकल्पाचो उद्देश सुरक्षा न्ही, एका वेवसायिकाक फायदो करून दिवपाचो प्लॅन. राहुल गांधीचो आरोप.